Hello guys, good evening and welcome back to channel. सगळीं कशें आहाय तुमी आनी आमी बी बरी आहाय. सो आतां चोय हांव भायर सोदता मुगे फ्रेंडा बरी. आतां सांजची 6 जायत येयलें आनी मुगे फ्रेंड येयला. सो चोय मुगे हो फ्रेंड शरीफ, तुमी तेका मुगे व्लॉगान चोयला आसतलो ना, तो आतां म्हाका व्हरपा येयला. केसा शरीफ? हाय कर. सो आतां न्ही हांव मारगांव येयलो आहा मुगे फ्रेंडा बरी आनी हिंगा हांव गणेश चोवपा येयला आनी दाखयता तुमकां. सो चोया चोय थिंगा. आतां हो मारगांव चोय, ह्या गार्डन हांव फर्स्ट टायम गणेश चोयता. आनी आनी एक न्ही पुलीस स्टेशनाक आहा, हय दोन केले चोय. आनी चोय झूम करून दाखयता तुमकां. आनी आतां वयताय. सो हिंग जायते लोक आहा, जायते लोक येयलो आहा. आनी वटेन ऑपोजीट न्ही गार्डन आहा, चोय गार्डन. सो हेचो आतां आमी गार्डना येयले वॉका आनी हिंग न्ही जायते लोक सेल्फी बी घेताय आनी बरें दिसता. चोय मुगे फ्रेंड आहा आनी या म्हणलें चोवपा. आनी आनी खूंय तर मेळ्ळें जाल्यार गणेश आनी दाखयता. बरें दिसता, पावस चड ना आनी जायते लोक आहा चोय गार्डनान. चोय सगळो लोक येयलो आहा. हे गार्डनान हांव फर्स्ट टायम पावला. एक्चुली मारगांव रावन पासून गार्डनान कोण भोंवपा येते. आनी बरें केलां हें गार्डन न्ही, बरें आहा चोय. हें गार्डन चोय बरें आहा न्ही, लायक कटिंग बटिंग हें बरें केलो आहा, सारकें बरें उडयलो आहा चोय. ते वटेनूय आहाय, हे थिंगा थिंगाय कोण कोण बसून आहाय. थिंगा हे वटेन हें स्कूल रोयलो आहा आनी सगळो कळ्ळें तुमकां न्ही. थिंग ते वटेन पेट्रोल पंप आहा. मोबायल मरे. सो हिंगा आमी आके येयलो आहाय गणेश चोवपा आनी आतां वयता भितर आनी दाखयता तुमकां. सो जायतो हिंगा क्रावड आहा आनी असो हो सगळो हिंगा एरिया हिंगा चेप्पल आहा. सो दाखयता वयता आनी दाखयता तुमकां. आनी हो जो गणेश आहा न्ही तो आकेम आहा आनी बाकी तुमी चोवपाक शकताय सगळें गोल्डनान केलां, डेकोरेशन बरें जालां चोय. आनी बॅकग्रावंड म्युजीक आहलो म्हूण हांवें तो वॉयस ओवर केला. आनी मुगे जो सचिन फ्रेंड आहा तो फाटल्यान आहा, सो तेजे बरी हांव येयलो आहा सचिना बरी. आनी तो आनी सो ट्रॅफीक सारकें जाम जालो आहा फूल, चारूय वाटेन ट्रॅफीक जाम. आनी आतां आमी मुखार वयता. बरें जाता, सांजची काय वार मारता, सांजची काय. सो लास्ट टायम हांवें तुमकां रेस्टॉरंट दाखयलेलें बावर्ची, जॅक्सन रेस्टॉरंट तें तें. आनी हिंग कॅफे 108 आहा आनी हो बोड्डा आख्खो हायवे, मेन हायवे. सो आनी ही फार्मासी चोय. सो तो भितर गेलो थिंगा कित्याक हिंग न्ही तेगे ते मेडिसन आहाय थिंग मेळटे. सो आमी न्ही दोनूय प्लेसीर गेलोले आनी दोनूय प्लेसीर वचोन बरें दिसलें. गणेश तुमकां दाखयला आनी थिंगा आमगे सबस्क्रायबरूय मेळ्ळे, बाकी दुसरे फ्रेंडूय मेळ्ळे. आनी खूंय आहल्यार दाखयताय, ट्राय करताय दाखोवपाक. नाजाल्यार आमी वयतो घरा. आनी अशें करून आयच्या दिसा आहा ते आमी सांजचे चोय भायर सरलोले. आमगे प्लॅन बी अशें करून कांय नासलोले, आमी अशें करून वयतो बी विजीट करपाक. सडनली फोन मारलो आनी सडनली जालें कित्याक तोय बी बिजी आहलोलो आनी हांवें मुगे सगळीं बारीक बारीक कामां आहली ती घराको सगळीं कोन्न काडली. सो जालें, पावस येचे पयलीं वचपाक घरा. चलया मरे, चल वयता आमी. सो आयज दोनूय प्लेसीर वचोन बरें दिसलें. आनी मुगे एक फ्रेंड आहा सचिन म्हणलेलो, तेणें म्हाका इनवायट केलेलो. सो तो आमकां दोनूय ते प्लेसीर घेवन गेलो. आनी मुगे फ्रेंड मुगे आमगे घरा कडेन क्रिसमसा जावं इस्टर न्यू इयर कितें हांवें आपयल्यार तो मुगले येता, खूंय येता तो आमगे फेस्तां जावं कितें येता. आनी हांव तेगले रिस्पेक्ट करपाक तेगले हितून गेलें, म्हाकाय बरें दिसलें आनी तेकाय बरें दिसलें. आनी हांवें सांगलो तेका हांवें व्लॉग करता म्हूण. ह्या व्लॉगान तुमकां हांवें दाखयलें कितें सगळें एक्सपिरियन्स गेलें कितें केलें तें बरें जालें. सो आयचो धाकटो शॉर्ट एंड सिंपल व्लॉग केलेलो. सगळ्यांक तुमकां हॅपी गणेश. सगळीं बरें करून रावाय. चॅनला न्यू आहाय चॅनल सबस्क्रायब कराय. मेळया आमी नेक्स्ट व्लॉगान. Till then take care friends, bye bye, see you.